नमस्कार गोंयकारांनो, हांव तुमचो अब्दुल रहीम शेख. आयज आमी हांगा रावला हे रोडान. हे एरियाचें नांव आसा डांगी कॉलनी, धुलेर. आनी हांगा सगळे रेसिडन्स एरिया. पयलीं रेसिडन्स नासले, आतां खूब रेसिडन्स जाले. आतां तुमी पळयात, हे आतां 2 दीस जाले हांगा रोडाचें काम चालू आहा. एका पयलीं लेयर एक घातलेले आनी लेयराचे थिकनस तुमी हांगा स्वता पळयात कशें आसा म्हणून. आयज हाका सेकंड फायनल लेयर जालें. हाका फायनल लेयर जावनूय हांगा इलेक्शना खातीर कोणूय मुन्सिपालिटीचो मनीस ना चॅक करपाक, ना पीडब्ल्यूडीचो मनीस आहा, ना कोणूय इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटचो मनीस आसा. ते केबल घातला तांकां दाखोवपाक की हांगासून आमी केबल घातला साण्या हांगा अशें अशें आहात म्हणून हे दाखोवपाक ना. आतां हांव म्हणटा सरकाराक, हे पयशे कोणाचे? तुमी आतां खर्च जे करतात पयशे, ते आमचे पब्लिकाचे पयशे यूज करतात. आतां तुमी पब्लिकाचे हे सेवा दितात तुमी. आतां हांव सांगता, हे हे पावसान सुद्दां हे उरचें ना हे रोड. कित्याक? हेका थिकनस ना, हेका लेयरूच ना. हेका बश्ट थूक लायला आनी काम केलां. आनी इतकेंच न्हू, आनी एक तुमच्या लक्षान हाडटा, फुडें एक पायप वयतालो पीडब्ल्यूडीचो, उदकाचो पायप. रोड कॉन्ट्रॅक्टर सांगता, आमी पीडब्ल्यूडीक सांगलें, हे पायप भायर वयता, तुमी भितर घेवंक जाय, आमकां रोडाचें काम करूंक जाय. कोण करूंक ना तें. उदक वयतालें, इन्फॉर्म केलें तांकां पीडब्ल्यूडीक, ते येयले, पायप बंद करून गेले. आयज परत पीडब्ल्यूडी येयले आनी म्हाका सांगता की आमी हें काम करून दिता, तूं पयशे पे कर. म्हाजे कडेन रिसीप आसा. पीडब्ल्यूडीचो सुपरवायजर म्हाजे कडेन 1010 रुपया घेतला आनी पायप करून दिला. हांगा पायप पायप बीन सगळें फिट करून दिला. आतां तें हांव तुमकां दाखयता खंय आसा तें. आतां हांव बश्टें हांकां विचारता, आतां जे कितें सेवा आमकां मेवतात सरकारा कडसून, एक भीक दितात आमकां? भीक मेवता ते? आमकां भीक नाका, सरकाराची भीक नाका. आमचे पयशे घेतात तुमी, टॅक्साचे जरियन घेता आनी खंयच्यान खंयच्यान तरी ते घेतात. अरे, एक तरी रोड, हे रोडाक, हे रोड करपाक तांकां 6 वर्सां लागले, 6 वर्सां. फाटले वर्सान येयल्ले आमचे सीपी येयल्ले, ते सांगले की नोव्हेंबरान तुमकां हे रोड मेवतले. नोव्हेंबरान रोड मेवंक ना. कित्याक? पावस चालू आसलो तेन्ना. आतां आमी फोर्स करून करून आतां हेय सांगता हांव, हे रोडूय जावचो नासलो. ड्युप्टी कलेक्टराक हांव एप्लिकेशन घातलो, कित्याक आमकां रोड ना, सगळे रोड डॅमेज आहा म्हणून. ड्युप्टी कलेक्टरान हांकां लेटर धाडलो, आरटीएकूय धाडलो आनी मुन्सिपालिटीकूय धाडलो आनी पीडब्ल्यूडीकूय धाडलो. तेन्ना वचोन हे रोड हे आतां आयज हे करामत आसा रोडाचेर. आतां आमी वचोंक जाय, उलोवंक जाय, कोणा कडेन उलोवंक जाय? आतां तुमी कॉन्ट्रॅक्टर दिला, टेंडर पास केला रोडाचेर. आतां तुमी एक एक किलोमिटराचेर रोड तर करूंक जाय. एक एक कोटी मोडटात, ना म्हणून ना. 1 कोटी 1 किलोमिटराक तुमी मोडटात. आतां हे मोडून तुमी हांगा केन्ना चॅक करूंक येना रोड कशें जाता म्हणून? रोडाची क्वॉलिटी पळयना आनी कितें ना. पब्लिकाक बश्टे फटयतात, सगळे बातम्यो काडटात, आमी रोड वायंडींग केले, हे केले. आनी कोण सांगता, आनी कौन्सिलर कोण सांगता की आमी रोड वायंडींग करून दिला पब्लिकाक, पूण आमचे रिस्पॉन्सिबिलिटी आसले बश्टे ते केबलिंग वर्काक ते डांबर घालून दिवपाचे. हांव सरकाराक विनंती करता, हांगातल्या आमदाराकूय विनंती करता, पळयात, आमकां पब्लीक आसा, बेखूफ ना कोणूय. आमकांय आसा, तकली आसा. आमकां सेवा दितात, आमचे पयशाची दिता जाल्यार सारके दियात, आमकां भीक नाका. आनी जाता तितके बेगीन येवन पयलीं हे रोड चॅक करात. दुसरे टेंडर पास करचे पयलीं तें काम सारकें जालां की जावंक ना आनी पब्लिकाचें हे घेयात, पब्लिकाक विचारात, तुमकां ज्यो सुविधा दिला ते सारकें दिला की ना म्हणून. मागीर तेजेर एक्शन घेयात. वार्ड मेंबरान सांगलें, हांगा तुमकां जाय तशें करून घेया म्हणून सांगलें. सकल बी. केले? ना, ही हांगा करूंक ना. कितें सांगलें? हे तुमकां जाय तशें मातशी सकल बी घालून घेया म्हणून सांगलें. मागीर तुमी सांगलेलें तांकां काम करता आसतना? काम हांकां करता रोड आसतना कोण नासले दिसता. त्या बिल्डींग कडे बी घातली, सगळे कडेन घातली, हांगासरूच घालूंक ना. कितें सांगलें तुमकां, फुडें मेरेन करून घेत दिता म्हणून? हांव ताका सांगलें, पळय, फुडें मेरेनचा मेन रोड आहा. तो म्हणलो मशीन जायना आनी कितें आहा. न्हू, पूण मशीन जायना म्हणून रस्तो खराब ना. आं, आनी ते आयकना जाले. दोन तीन रिक्वेस्ट केले ताका, पूण तरी तो आयकना मरे. कोण ते काम करता कॉन्ट्रॅक्टर? कॉन्ट्रॅक्टर म्हाका तो खबर ना कोण आहा, ताका आमकां वळखना न्हू तांकां. पूण कितें म्हणलें, ना म्हणलें? ना मरे, मशीन जायना म्हणलें आनी आमकां कोणी सांगूंक ना म्हणटा. आतां कोणी सांगूंक ना ताका. कावन्सिलर. क्लिनींग क्लिनींग वर करून गेले. क्लीन केले म्हणजे ते साफ करूंक जाय न्हू, हे करूंक जाय न्हू, ते हॉट मिक्स करूंक जाय न्हू. एक सिंगल हात मारलो तरी जातलो आसलो तो सिंगल. हे काय कितें म्हणटा हेका? Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.